Sorvesporacia Pana, nowe gitrucun gaia, amcecati rozoria, tane curunda coina, Sorvesporacia Mana, soto sanengit gaita. Sorvesporacia Mana, soto sanengit gaita. बाबू बिंडो सगल्यांक तुमकां देवाच्या कृपेन बोलयलो हो दीस आवडटा तुकाय आवडटा आनी आयचे मीस भेटयता ते आपल्याचो जोम दीस म्हणून देवाक दिन वाजता सॅमसन मार्टीन ट्रिजा आवाज तशेंच मागुया जॉन कार्दोझो आमच्या बाबा पासो सोंपल्या 2 वर्सां परता दोन देवाचे काकुतीन ताका सुर्गीचें सूख मेळूंक ना जाल्यार ह्या मिसांतल्यान आनी मागण्यांतल्यान ताका फावो जावं तशेंच कॉस्मोस फेर्नांडीस आपल्याचो जल्म दीस मनयता ताचे पासत मागुया आनी मिसान वांटो घेतना उगड्या सुरी आमकां कोणें तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग वो आमी कोणाक बासावन म्हणलेलें हांव तुजे खातीर मागतलो पिडीन कॉस्टवतेलांकूय मतीन दवरया आमची चोणेकल्याची गरज देवा मुखार दवरून मागतना उगड्या सरया हांगासर वांटो घेता थोडीं जाणां घरा लागीं बसून हे मीस पडयतलीं थंयसर तांच्यो गरजो बापा मुखार दवरया कोरोना व्हायरसाक लागून पिडीन पडलेल्यांक पासत मागुया मरून गेलेल्यांक स्वर्गीचें सूख मागुया आनी एक पिडीक लागून जायत्या जाणांच्या काळजान मनान उचांबडाय बसलेली आसा देवाचेर पातयेवन आनी विस्वासान मागुया आनी बरोसबर आमची सगळी मागणी एकठांय करून ही मिसाची भेट भेटोवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मोगाल पोयनी भावानो आयज सादा काळाचो 27वो आयतार आमच्या 2 प्रांतांत आयज आमी समाजीक प्रेशितायेचो आयतार पाळटाव ही आमची समारोमणी अर्थाबरीत करूंक आमी विशय घेतला तो हो तो मोळो ताणें कुलवाड्यांक कुबल्यांक दिलो होय हेच पोरी देवान मनशांक हो संवसार कुबल्यांक दिला आमी संवसाराचे दोनी न्हय पूण देवाचे कारबारी ह्या संवसाराच्या गवळीक विशयाच्या उतरांनी जेजू आमकां सांगता तुमी म्हजे गोवाय समाजीक प्रेशिताये वरवीं आमी जेजूचे गोवाय जाता देवाचे मांडावळींनी ह्या संवसाराचो सांबाळ करूंक ह्या मिसांत देवाच्या उतरांतल्यान आमचे मोनाची रुजवाड आनी जेजूच्या कुडी रोगताच्या जिवितांतल्यान समाजीक कार्यां करूंक बोळ घेवया पूण जायते पावटी समाजा विशीं आमची जबाबदारी ओळखून घेवं आमी चुकल्या फाटीं उरल्या देवान दिलेलें बरेंपण ह्या पर्यावरणा सवेंसान दुसऱ्या मुवा भयणा सवेंसान जिवंक चुकल्या देखून बोक्सणी सोडूंक म्हणया हांव पातकी सोरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोसो गुन्यांव चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडलो अपराध ह्या पासत बागेबोन सदांच सांगवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता सोरपदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन Somia kaklutku, somia kaklutku, somia kaklutku, somia kaklutku, Krista kaklutku, Krista kaklutku. Krista kaklutku, Krista kaklutku, sumia kaklutku.
kaklutko, Somia kaklutko, Somia kaklutko, Somia kaklutko. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इश्टांक संसारी संसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गींच्या राया सोर पदवेदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करताव आमी तुका दिनवासताव तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वखाणटाव सोमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुपुता सोमया देवा देवाची शेळी तू संसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवेदारांचा आसनाच्या देवा तूं अगोणीत मोवाडायेचो बाप तुज्या लागीं मागतोल्यांक तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी ताणीं आशिल्ले परस चड तूं दिताय. तुजे काकुतीन सोर आमची पातकां बोगस आनी जें आमी मागूंक फुडें सोरनाव तें तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करू देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. म्हज्या इश्टाक एक गीत गायता तो आपल्या दाका मोळ्याचो मोग करता. ह्या मोगा विशीं म्हजें गीत. एका भोव पिकाल दोंगरार म्हज्या इश्टाचो एक दाका मोळो आसलो. ताणें तो खणलो आनी गुंडेबा काडून नितळ केलो आनी थंय उत्तम दाखवाली लायल्यो. तांचे मोदें ताणें एक मिनार बांदलो आनी थंय एक कोळंबी तयार केली. ताका दाखो जाताल्यो म्हूण तो आशेवन रावतालो. पूण जाल्यो त्यो रानवट दाखो. तर आतां जेरुजाल्यांत रावतल्यांनो आनी जुदाच्या मनशांनो म्हजे आनी म्हज्या दाका मोळ्या मदें नीत करात म्हूण मागता. म्हज्या दाका मोळ्याक आनी कितें म्हज्यान करूंक जातालें आनी तें हांव करिनासतना रावलां. तो म्हाका दाखो दितलो म्हूण रावतालो. तर ताणें म्हाका रानवट दाखो कित्याक म्हूण दिल्यो. बरें आतां म्हज्यान दाका मोळ्याक हांव कितें करूंक येता तें सांगता. हांव ताचो आडो मोडटलो आनी ताका खावन नाच करतलीं. तो माडोवचे खातीर ताची दुर्गां मोडून उडयतलो आनी सोगलीं तो पांयां तोळा माडयतलीं. तो भेंडी नासतना आनी कोणी नासतना हांव तो पाड जावंक सोदतलो आनी थंय जिलकुटां जायतलीं आनी कांटे कुंटे वयर सरतले. कुपांनी ताचेर पावस घालिना जावंक हांव तांकां हुकूम घालतलो. होय, इस्रायलाचें घराणें होच तो दोलबारांच्या सर्वेस्पराचो दाका मोलो आनी जुदाची मनशां म्हणल्यार ताचें अपुरबायेचें झाड. तो नितीक रावतालो. मेळ्ळें विकरायलोलें रगत प्रमाणीकपणाक रावतालो. मेळ्ळ्यो फकत हुयेली बोबो. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. इस्रायलाचें घराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. सगळीं म्हणुया. इस्रायलाचें घराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. इजिप्तांतली उमटून एक दाखवेळ तुवें हाडली. राष्ट्रांक धांवडावून तुवें ती लायली. तिचे फांटे दोर्या पर्यान पावले. नदी पर्यान विस्तारल्यो तिच्यो आंखऱ्यो. जबाब. इस्रायलाचें घराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. कित्याक तर आतां तिचे आडे तुवें मोडून उडयले. वाटेर वेतात तितलीं हात घालून दाखो काडटात. रानदुकोर पळे कसो दुस्पोट करता. शेतांतलीं सावां तिचो पाळो नाच करतात. जबाब.
इस्रायलाचे गोराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. दोलबाराच्या सर्वेस्परा आमी प्रार्थून मागता, आमचेशी परतून ये. स्वर्गार ताव नदर मार हे तुजे दाखवेलीक. कितें जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाखवेलीक बालगून सांबाळ. जबाब, इस्रायलाचे गोराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. आनी कोदींच तुजे सोरशिल्लीं आमी कोडसोरून वेची ना. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाखाणटोल्या. दोलबाराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामोळाचो पोरजोड आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. जबाब, इस्रायलाचे गोराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. बागीवोन पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, कसलेय उस्के काडूं नाकात, पूण तुमकां कितें जाय जाल्यार मागणें करून आनी आर्गां दिवन तुमच्यो गरजो सदांच देवाक उक्त्यो करात. आनी आमा मनशाचे जाणवायेन आटापूक जायना ती देवाची शांती तुमची काळजां आनी मनां क्रिस्ता जेजू सोवें राखतली. शेकी बाबा भयणीनो, कितें कोरें, मानाचें, प्रमाणीक, निर्मळ, अपुरबायेचें, किर्तीवंत, गुणेस्त, श्रेश्ठ तें तुमच्या मनांत घडोयात. कित्याक तुमी म्हजें कडलें शिकल्यात वो घेतलां वो पळयलां तेंच तुमी पाळात आनी शांतीचो देव तुमचे सोवें आसतलो. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक उबी रावुया. Sorvespora, soy sorvespora. Sorvespora, soy sorvespora. Sorvespora, soy sorvespora. Sorvespora, soy. हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. Sorvespora, soy sorvespora. Sorvespora, soy sorvespora. Sorvespora, soy sorvespora. Sorvespora, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. जेजून परम याज्ञिकांक आनी पोरजेच्या वडिलांक ही वोपार सांगली. कोण एक भाटकार आसलो आनी ताका एक दाका मोळो ताणें लायलो. ताच्या भोंवतणी आडो घालो. तातूंत गाण्याक एक कोंबडी कातरली आनी पारो करून एक गोपूर बांदलो. मागीर तो मोळो ताणें कुलवाड्यांक कोंबड्याक दिलो आनी आपूण पयशिल्ल्या गांवांत गेलो. फळ पिकेचो वेळ लागीं पावतोच आपल्या कोंबड्याक घेतलोल्या ताणें कुलवाड्याशीन आपल्या चाकरांक धाडले. पूण कुलवाड्यांनी ताच्या चाकरांक धरून एकल्याक मार घालो, दुसऱ्याक जिवेशी मारलो आनी तिसऱ्याक फातरायलो. आनीक एक पावटी ताणें चाकरांक धाडले. पयल्याहून ओदीक ताणें तांकां तशेंच केलें. म्हज्या पुताक भियेतोले अशें म्हणून शेकी ताणें आपल्या पुताक तांचे सरशीं धाडलो. पूण पुताक पळोवन कुलवाड्यांनी आपणा भितर म्हणलें, हो ताचो दायजी, यात ताका जिवेशी मारुया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. आनी ताणें ताका म्हणलें, मळ्या भायर व्हेलो आनी जिवेशी मारलो. आतां मळ्याचो दोनी येतलो तेन्ना कुलवाड्यांक कितें करतलो? तांणी जाप दिली, त्या नोश्ट्याच्या बोसमूत करतलो आनी दुसऱ्या कुलवाड्यांक
आपणाक त्या त्या काळार फळ दिता तसल्यांक आपलो मोडो कोंबड्याक दितलो. जेजून तांकां म्हणलें, जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा सोदीचो फातर. हें सर्वेस्वरान घडोवन हाडलां. तें पळोवन आमी तोटाक जाल्या. अशें ताणें पवित्र पुस्तकार वाचूंक ना. म्हणटच देवाचें राज तुमचे कडलें काडून घेतले आनी पुर्तीं फळां दिता त्या लोकांक दितले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रभू भयणन एकूच जाता. देव खंय आहा. बरें म्हणटलें इंग्लीश भाशेन म्हणटाय गॉड इज एवरीवेर. हिंच आतां कपलां देव आहा. ह्यान सोडपा नाय. होय म्हणटलें तुगे घराको देव आहा. हिंगाय वय म्हणटलें तूं आतां बसोन घडये मुगे शर्मा आयकोत आसतलो. तुगे कोदलाचे देव आहा. हिंगाय वय म्हणटलें कित्याक देव सगळे आहा म्हणा. झाडाचे देव आहा. वय म्हणटलो रोचना देवा गेली जाल्यार एक कोसींच आतां तुगे बसलो कोदलाचे देव आहा जाल्यार तूं देवाचे बसोल आतां. दुसरी वसींच आतां पान पिकोन सकयल पडटा झाडाचें देव सकयल पडो. हुंयच्यान तकली एडाय येयलो म्हाका खबर ना म्हणटली न्हू. बापू भयण केन्नाय म्हणून आयकलां दोळे आड संवसार पाड म्हणून. आनीच गोत आमची जाता. आनी आमची जाता तेन्ना आमी जायते पावटी सजमोता देव पळयना. देव दिश्टी पडना. म्हाका हात लावंकूय मेळना, दोळ्यांनी पळोवंक मेळना, कानांनी ताचो आवाजूय आयकोंक येना, ताका भोगूंक मेळना. त्या खातीर देव ना. मागीर देव ना म्हणचे मागीर जाता त्यो नाडगां आमी चालू दवरता. एक पावटी एक मनीस आसलो आनी देवाचे कृपेन ताच्या लागीं जायती गिरेस्तकाय आसली. पूण मातसो चामटो आसलो. कोणाकूय हात सोडून कितें दिनासलो. तो एक वस्त करतालो. ताका कसलोय तर फायदो आयलो जाल्यार तातूंतले 20% तो काडटालो, 20% काडटालो आनी ते दुडू आपल्याच्या बेडीर दवरतालो आनी कुलचावार पोंदाक लिपयतालो. आतां हो लिपयतालो तेन्ना वर्सान जायते ताचे वस्तू हो दुडू तयार जाल्ल्यो. पिडेन पडलो आनी पिडेन पडलो तेन्ना ताणें बायलेक कशें सांगलें, पळय म्हाका जाय जी 2 गिरेस्तकाय हांवें ह्या पोंदाक दवरल्या दुडवांनी ती तुवें म्हज्या काशावान घायलोली. आनी बायलेन बरें म्हणलें. बरी बायल देखून तिणें गोवाचे सगळे दुडू मेजले, कुलचांव पोंदा आसलोले ते आनी काशावान घायले. काशावान कितको घायले तें सांगता. पयले ते सगळे दुडू एकठांय केले, आपल्या अकावंटान डेपॉजीट केले आनी एक ब्लँक चॅक बरोवन तो अमावंट आसलो थिंगा ती चॅक काशावान घायली. सारकेल ना बायले न्हू. आतां पोतून म्हणटले हो न्हिदलो उठोन खंयच्यान येयलो आनी ताका आयशिवार बेडी रंग उठलो मग. बाबू भयण न्हू आयचें वाचप घेता, शुभ वर्तमानूच घेता आनी ती वस्त आमकां लागता जाल्यार पळोवया. दुनियान सगल्यो वस्तू तयार केल्यो आनी दाखो लायताले तेन्ना बरी जमीन आसली तुय ती दुसऱ्या वेताली, दुसऱ्या म्हणचे दुसऱ्यो वस्तू लावंक वेताली आनी दाखो लायता ती सुवात होडपी आसताली. ह्या खातीर ती जमीन तयार करूंक पडटाली. एक पावटी दाखो तुवें लायलो म्हणटच जनावरांक सांबाळचें पडटालीं, राखणें करचें पडटालें तांकां आनी फळ मेळटच चोरूय चोरूंक जाताले, जनावरां येवन ताचो निसणटण करूंक जातालें, तांकां सांबाळूंक कोणी तरी राखणेक दवरचें पडटालें. इतल्यान चोपूंक ना. एक पावटी दाखो पिकलो म्हणटच दाकाचो सोरो काडूंक जाय आसलो. ती तयारी सगळी केली आनी सगळी तयारी करून केल्या उपरांत देवा संवसारान तेंच केलें. सगळी तयारी केली मनशा पासत पर्यावरण देखून तयार केलें.
सगळ्यांक मनशाक जाय त्यो वस्तू त्यो तयार केल्यो आनी जाय तशे सवलती दिल्यो. आनी महात्मा गांधी म्हणटालो, द वर्ल्ड हॅज इनफ फॉर एवरी वन्स नीड, नॉट फॉर एवरी वन्स कीड. संवसारांत ज्यो वस्तू आसा त्यो मनशा कुडाक फावो तितल्यो आसा, पूण स्वार्थाक मनशाच्या त्यो वस्तू फावो तितल्यो ना. आनी हें आमी देवा सवेनूय करता. देव तर म्हजे सवें तर उदारपणान तर जियेता जाल्यार देव रावता वेडाच्या वेडार फळ दितलो म्हण. आनी फळ कितें काय, बऱ्यो करून देवाक भेटयतलो म्हण. देवाचें आसा तें देवाक दितलो म्हणून. आनी हे खातीर दुनयान केल्ली वस्त चाकरांक धाडले. पयले चाकरांक धाडले, ताणें मार घालो, ताणें जिवेशी मारलो. आनीकूय धाडले, कित्याक पासियेंसाचो आसलो. शेवटी आपल्या पुताक धाडलो. पुताकूय जिवेशी मारलो तेन्ना आपूण खूद आयलो. बाबू भयणीनो, आमी जायते पावटी म्हणटा आनी आदी लोक म्हणो, फादर एवांजल रोजार कर, वो दुसऱ्या उतरांनी पवित्र पुस्तकाची उतरां सांग जंय म्हाका बरेंपण मेळटलें तें. आयज तेंच पवित्र पुस्तक म्हाका वाचूंक जाता ते भाशेन आहा, कोंकणी भाशेन आहा, इंग्लीश भाशेन आसा. म्हज्यान जी भाशा वाचूं येता ते भाशेन हें पवित्र पुस्तक आसा. घरा लागीनूच हें बरेंपण म्हाका आसा. देवाचें आसणें म्हज्यान थंयसर घेवं येता. जायतीं जाणां करतात, ना न्हू, भिरांत तर दिसली, पिडा तर आयली जाल्यार रोखडीच पवित्र पुस्तकाक वेंग मारता. वायट म्हणो ना, पूण तातूंतल्यान हें देवाचें बरेंपण आनी देवाचें उतर मेळटा तें जिवंक गरजेचें आसलें. आनी देवाचें उतर तर जियेतलो आनी देवाचें उतर तो जिवंक म्हाका सोयेक मेळटा, तो तर बरेपणाचो फायदो घेतलो जाल्यार म्हजेर आसा. म्हज्यान तो बरेपणाचो फायदो घेवं येता, म्हज्यान तो वाटेक लावं येता. पूण फायदो काडटलो, देवाचें उतर आयकतलो तर म्हजें तर आसा जाल्यार जायते फावटी त्या कुलवाड्यांनी केल्लें तशेंच आमी करता. म्हणटाय काय म्हणा जाल्यार सांगा, एक पाट केल्यार कितें जाता, तें कितू चोताय मरे, हांवें इदें चोयल्यार कितें जाता म्हणटाय. ना जावं सायबा, बरीं आसतलीं अशें करून म्हणाय जाल्यार का केन्नाय म्हणटाय, तो कोत्तें चोयना तूं, हांव कोत्तें चोयतां. मुगे येदेशें आसलोलें येद दोड कोन्न दाखयलें तुवें आनी तेका येद दोड आहा तें कांयच दिसती पण अशें करून म्हणटाय तुमी. जावं सायबा, बरीं आसतलीं, बेसांव पडो कारव सायबिणीचें. आतां ह्यो वस्तू तर आमच्या जिवितांत तर अनुभवता आनी करता जाल्यार एक प्रस्न विचार आसा. देव सगलें पळयता, देव सगल्याचो देवाक आस्पाव आसा. हें सगलें तर देव तर पळयता जाल्यार म्हज्यान मुडी येता काय, दोळे आड, संवसार पाड आनी म्हज्यान जीव येता काय, देव कांय चोयना, देव कांय सोद घेवंक येना, देखून हांव म्हाका जाय तशें करून जियेतलो, हांव म्हाका जाय तशें करून कोतलो. उबी रावया. सोत मानता देवाक, सोरपोतवेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमिया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं सांबाळलो, आंकवार मारियेचो सोलमलो, पोस पिलाताका ताणें कोसले, ताका कुर्सार चोडलो, तो मेलो ताका निकी दिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोरपोतवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयतांची व्यान मेल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, वखदांचो एकतार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें शिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गरजो, आमची मागणी हे वेळार बापा मुखार दवरुया. आमचे पवित्र सवे पासत फ्रांसीस आमच्या पाप सायबान आनी पवित्र सभेच्या सगल्या फुडाऱ्यांनी देवाच्या नांवान आपूण फकत कारबारी म्हूण जाणा जावन पोचेची सेवा करूंक देवा लागीं मागुया. Jesucia, nahavan Baba, ye magre kotau duka. आमच्या सरकारी मनशां पासत आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी समाजाचें बरें करून फुडें सरून शांती आनी निती खातीर वावरूंक तांची मनां उजवाडाय म्हूण देवा लागीं मागुया. Jesucia, nahavan Baba, ye magre kotau duka.
गोरिबां आनी गरजेक सांपडलेल्या पासत गोरिबांक आनी गरजेक सांपडलेल्यांक आमी क्रिस्ती भावार्थ्यांनी सदांच आदार दिवंक आनी तांचेर जाता ते अनिती आड वावरून तांचे हक्का पासत झुजूंक आमचे उजवाड आनी बळ दी म्हूण देवा लागीं मागुया. जेसूच्या नावान बापा ये मागणे कोताव तुका. आम्हा समेस्तां पासत देवाचें राज आमचे मदें हाजीर करूंक आमी समाजांत जियेतल्या सांगातां हातांत हात घालून वावरून नवो समाज बांदून हाडूंक देवा लागीं मागुया. जेसूच्या नावान बापा ये मागणे कोताव तुका. बापा मुगाडा आमकां एकल्याक तुजें उदारपण दी. सृश्टीन तुका पडो, दुसऱ्या मनशां सवें तुका पडो आनी तुवें दिलोलें बरेंपण सदां काल जेवंक आनी तें फुडें व्हरूंक आमकां आयती कर. तुज्याच पुता जेजूचे नांवेन आमेन. मोच्या भावो भयणानो हें आमचें बलिदान सोरपत वेदांत देवा बापाक मानता तसलें सांग म्हण मागान. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्वरा तुवें स्थापून आमकां भेटोवंक फरमायलें तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेकी सोडवणेची पवित्रीत समोरून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना ताचे वरवीं आमकां तूं ओदीक ओदीक पवित्र कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काडसां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाताव. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सोरपत वेदारांत सासनाच्या देवा सोर्फ काड्यान सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सवे आमी जियेतांव भोंवतांव आनी आसांव आनी संवसारान आसतना न्हूच तुजो मोग आमी भोगतांव. बोगोर सासनाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवन केलो. ताच्या पुनर्जिवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून सासनाक आमकां मेळटलो तो पास्कांचो गूट बघून आमी बरोवशान रावता. त्या पासत आतां दिवदूतां बरोबर तुज्या अजापन पदवेची दिनवाशी काडसान आमी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलवरांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गीत तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गीत तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो.
तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करार. बावार्थाचो गुट परगोटुया. Gesù melo, Gesù जिवंत जाला, Gesù नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडान रोगाचे वतेला आमा समेस्ता पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितमीचेर विस्तारलोलेच ह्यो पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरे आमचे गोवडी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडजोडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवा माये सांगाती तिचो पती भाग्यवन तुजे भाग्यवन दवरलो आनी चोर काडी तुका मारवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासता. Amen. आमच्या बापाचें प्रार्थना म्हणटाना आमी बापाक म्हणटा, तुजें राज आमकां येवं. आमी मानू वो ना मानू, दिसाचे 24 घडयो देव आमच्या बरोबर आसा. तो राखता, सांबाळटा, आमकां पडयता. दोळे आड कांयच करूंक जायना तें देवाक गोडचें ना तें. तरी आमच्या बापाचें प्रार्थना म्हणटाना म्हजी जबाबदारी समाजान ओडकून घेवं आनी जबाबदारी पाडूं आमकां आयती कर म्हूण मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे इश्कुलाल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडूं दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरासोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमे जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोरमृतांक म्हणल्यार तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासता. Amen. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती द्या. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमची जबाबदारी ओळखूंक आमकां शिकयता तो जेजू. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयलां ती आमी सुभागी. सोमयातले म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव आमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत हें म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. सोर पदवेदार देवा, आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन बरो आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत गोट आनी फळादीक जावं. आमचें जेवण खाण कशें जिवन जेजूक घेवन जेजूक सारकी आमी जावंक पाव अशें रुपांतरून ह्या बलिदानाचो फळ जावं म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बाबू भिणूय संदी घेता आनी करीत भाशेन हांव जाणा युट्यूबार निमणे मीस म्हणना केन्ना केन्ना घडये येत, पण ह्या दिसांनी आयताराची म्हाका मिसां करूंक आदार करता एलिरो शेनन आनी रिया तांकांय दिनवास कित्याक तुमच्या मुखार पावूंक ते कॅमेरा फाटल्यान वावुरता. दुसरें, आतां मिसां चालू जातली आनी मिसां चालू जातना एक वस्त मातशें मतीन धरा. कपेलान भितर भायर येवंक जायते मार्कींग केल्ले आसा आनी वॉलंटियर्स रावतले. खंय रावचे, सॅनिटायज करचो, तें सगलें ते सांगतले. ते म्हज्या नांवान तुमकां सांगता. आनीक एक वस्त, हांवें एक पाडे सोय केलो तुमकां, 5 मिनट देखून रावता तुमकां. पूण आतां वेळार सुरू जातली मिसां आनी वेळार सुरू जातना तुमी तर 5 मिनटां तर आदीं येना जाल्यार तुमकांय भितर वांटो घेवंक मेळचें ना. कित्याक तुमचो टेम्परेचर चॅक करचो आसा, तुमी सॅनिटायज करचें आसा, त्या उपरांत तुमी भितर सरतले. हे खातीर 5 मिनटां आदीं तुमी हाजीर जावचें पडटलें आनी 5 मिनटां हाजीर जावचें पडटलें तेन्ना विनोदी करून म्हणटा आमचे मिसाचो टायमींग हांवें तसोच दवरलेलो आसा सकाळचो आनी आयताराचोय. हे खातीर 5 मिनटां आदीं तुमी तयार आसचें. 5 मिनटां आदीं तुमकां वॉलंटियर्सूय मेळचे ना आनी एक पावटी वॉलंटियर्स ना तुमकां भितर सरूंकूय सोयेक मेळचो ना. Storia deva sugli ambuzuja ekas nisnevaci sevam koruja hadak hativu sangatan tsuluja ekamonam sugli moganam ciuja ekastonia deva sugli ambuzuja ekas nisnevaci